देशांतल्या दर्यादेग वाठारांत खारफुटी लावपाची मिश्टी हो उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या हस्तुकी पर्यावरण दिसा म्हळ्यारूच आयज जाता. सैमीकरित्या खारफुटी दर्या न्हंयचे धडयो घटमूट दवरपाक म्हत्वाच्यो आशिल्ल्या कारणान केंद्र सरकारान ही मोहीम चालीक लावपाचें थारायलां. ह्या मोहिमे वरवीं सेगीत 5 वर्सां मेरेन खारफुटी लावपाचे उपक्रम ह्या राज्यांनी सुरू आसतले. पळोवया ह्या उपक्रमाची म्हायती दिवपी हो स्पेशल रिपोर्ट. मिश्टी म्हणल्यार it is mangrove initiative for shoreline habitat and tangible benefits. देशांतले कोस्टल स्टेट्स आसा तांच्या कडेन हो कार्यक्रम आमी फुडल्या 5 वर्सां खातीर राबयतले, जेणे करून मॅनग्रूव इन प्लांटेशन करून तातूंतल्यान क्लायमेट रिजिलियन्स आनी लोकांक तातूंतल्यान कशी फायदो जावंक शकता हाजेर हो कार्यक्रम आसा. आनी त्याच खातीर देशांत सगळे कडेन मॅनग्रूव प्लांटेशनाचो मोठो व्हडलो दबाज्यान कार्यक्रम जातलो. हाका कांय सांगपाची गरज ना अशी ना, पण कारण मॅनग्रूव जर पळोवपाक गेल्यार तुमी फाटल्या दिसांनी जेन्ना सुनामी आयिल्ले मॅनग्रुवान कितें केलें त्या शोर लायनाक हें तुमकां जग प्रसिद्ध आसा. त्याच बरोबर तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या फूल मरीन इकोसिस्टमान, एस्च्युरीन इकोसिस्टमान मॅनग्रुवाचो मोठो रोल आसा. जावं ते आमचें मरीन बायोडायवर्सिटी खातीर, सस्टेनिंग खातीर, बर्ड्स आसूं, फॉनल आसूं, हांच्या खातीर मोठ्या प्रमाणान तो मॅनग्रूव झाडां बऱ्या पैकी ताजो उपयोग जाता. आनी तशेंच न्ही पण जें आमचें सिल्टेशन जाता, फ्लडींग जाता, ताका कंट्रोल करपाक, एरेस्ट करपाक मॅनग्रूव मोठ्या प्रमाणान ताजो आस्पाव आसा. कारण मॅनग्रुवाचे not only economic but eco system services जर पळोवपाक गेल्यार ते खूब व्हडले आसा. आमच्या भारत देशांत 42 प्रकारचे खारफुटींच्यो जाती आसात. तातूंतले 15 प्रकारचे खारफुटी गोंयानूच आदळटात. म्हत्वाचें म्हणल्यार दर्या वा न्हंयची धट घटमूट दवरता. खारफुटींनी औषधी गुणधर्म सुद्दां आशिल्ल्या कारणान तेंचो वेगवेगळ्या वखदां करपा खातीर उपयोग जाता. तशें पळोवपाक गेल्यार सगळे अखंड भारतांत 40 ते 42 वरां स्पिशीज ऑफ मॅनग्रुव्स मेळटा. तातूंतले एक वेस्ट कोस्टाचेर सादारणतः एक 35 एक स्पिशीज आसा आनी तातूंतले 15 एक स्पिशीज गोंयान मेळटा. आनी आमचे सलीम अलीन तर अशे ते सगळे 15 15 स्पिशीज बऱ्या प्रमाणे मेळटा. मेजर स्पिशीज आसा ते एविसिनिया, सोनेरेशिया, मागीर तुका ब्रुगेरिया आसा, मागीर कॅन्डिली आसा. ह्या ज्या प्रत्येक मॅनग्रूव टायप्साचे ताजी फिनॉलॉजी म्हणटा, तांचें वाडप हें सगळ्यांचें वेगळें वेगळें आसा, तांचें रूट सिस्टम वेगळें आसा आनी तांचो उपयोगूय वेगळो आसा. गोंयांत खारफुटी खपपाचे प्रकार साबार वेळार उक्ताडार आयल्यात. आमचें सैमान नटिल्लें गोंय हें दर्यादेगेक आशिल्ल्यान खारफुटी ह्या सैमाची जतनाय करपाक म्हत्वाची भुमिका वठयता. ताका लागून तिचें संरक्षण तर जावपाकूच जाय. मात केंद्र सरकारान चालीक लायिल्ल्या मिश्टी सारक्या खारफुटी लावपाच्या उपक्रमांक हेर पावड्या वयल्यान लेगीत मुखार व्हरपाची गरज आसा. जाल्यार आतां आमी जाणून घेतले की मॅंग्रुव्ज हे म्हत्वाचे कित्या खातीर ते आनी ताचें संरक्षण हें आमी करपाकूच जाय. थोडे लोक आसात ते मॅंग्रुव्ज खंय तरी कापून उडयतात. ताचे खातीर गव्हर्मेंटान रूल सुद्दां काडलेलो आसा की तांकां 3 म्हयन्या खातीर कस्टडी जावपाची. पूण आतां आमकां हांगासरल्या ऑफिसरान सुद्दां दाखयलेलें आसा की ह्या मॅंग्रुव्जाचें जें फळ आसा तें कशे प्रमाणे रोयलें वयता आनी आयज हांगासर खूब अशे मॅंग्रुव्ज रोयले गेले. जाल्यार सगळ्यांनी ह्या मॅंग्रुव्जाची संरक्षणा खातीर काम करपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर.